नमस्कार. कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आतपड्या आयचे खबरो. खानापूर ते अनमोड पर्यंत दुहेरी मार्ग धोकादायक. जोयडा खानापूर ते अनमोड या रस्त्याचेर 4,50,00,000 रुपये खर्च करून डांबरीकरण केले. 3 महिन्यातच डांबर उखरून येयल्यान रस्त्याचेर मोठमोठे खड्डे पडिल्ले आसात. दिलीप बिल्ड कंपनीन बांदिल्ले 4 ब्रिजाचे स्लॅब सकयल दाबिल्ले असून मोडकळीस येयला. ताका लागून हो मार्ग वाहन चालकाक मरणाचो सापळो जाला. रस्त्यार मोठमोठे खड्डे पडिल्ल्यान रस्तो चिखलान भरती आसा आणि या वर्साक पावसाच्या हंगामात हो रस्तो बंद जावचो धोका आसा. बेळगाव गोवा राष्ट्रीय मार्गाच्या खानापूर पर्यंतचे चौपदरीकरणाचे काम अंतिम टप्प्यात आसा. खानापूर ते अनमोड पर्यंत दुहेरी मार्ग असून गेले 2 वर्सांच्यान त्याचे काम बंद आसा. त्याचो परिणाम स्थानिकांक आणि प्रवाशांक भोगची पडटा. गेल्या पावसाक हो मार्ग वाहतुकीसाठी बंद आशिल्लो. ताका लागून या रस्त्याचे काम पूर्ण जातपर्यंत वाहतूक सुरळीत करचेसाठी राष्ट्रीय महामार्ग प्राधिकरणान 10 कोटी रुपये खर्च करून आवश्यक जाग्यार डांबरीकरण केले. त्यांना जिल्हाधिकारी आणि जिल्हा पोलीस अधिकारी हेमी येऊन या रस्त्याची पळवणी केली. पूण या रस्त्यार आशिल्लो डांबर उखडते आशिल्ल्यान मोठमोठे खड्डे पडल्यात. ताका लागून पावसाळ्यात हो मार्ग वाहतुकीसाठी धोकादायक जाल्लो आसा. कारवारच्या सुंकेरी कडवाड पुलाकडे नगरसभेन अनधिकृतपणान केले जैसे थे करची ताकीद, अन्यथा उग्र आंदोलनाचो इशारो. कारवार नगरसभेच्या व्याप्तीच्या सुंकेरी कडवाड पुलाच्या सुंकेरी बाजून नगरसभेन काळी नदीत कचऱ्याची माती घालन बांध घालन तेज भितरली कांदळाची झाडां मारून कारवारची गटार उपशिल्ली कचरो चिकोल असली माती हाण तितूंत घालून तो जागो समतळ केला. कांदळाची झाडां मारिल्ल्याक मासळेची संतती वाडची बंद जाता. ताका लागून मच्छीमारी समाजाक खूप नुकसान सोंसचें पडटा अशें स्थानिक ग्रामस्थान आरोप केला. इतलेंच न्ही तर हे काम नगरसभेन अनधिकृत करून परिसर नष्ट केला. संबंधित वरिष्ठ अधिकाऱ्यान ही कामगिरी करून CRZचे उल्लंघन केला म्हूण जैसे थे करची नगरसभेन नोटीस दिल्ले. तरी सार्वजनिकाला विरोध आसतना सुद्धा हे काम तशेंच नगरसभेत चालू दवरला. थंय पुरिल्ली न्हंयेची ती माती काडून परत त्या जाग्यार आसा तशी माती घालून तितूंत कांदळाची झाडां नाटून ती वाडोवन मच्छीमारी लोकांक मासळेची संतती वाडची सारखी करची अशी मनवी सुंकेरी कडवाड मच्छीमारी समाजान केला. आणि जर हेजे पालन नगरसभा करना तर सगळे मच्छीमारी समाज नगरसभे विरुद्ध उग्र आंदोलन करतले असो इशारो सुंकेरी कडवाड संबंधित मच्छीमाऱ्यान दिला. या वेळार ग्रामस्थ प्रसाद भोवी, विकास तांडेल, सुशांत भोवी, अमित नायक, राजू तांडेल, विनायक भोवी, उदय भोवी, अमित दुर्गेकर, प्रकाश भोवी, अर्शिद ಖಾನ್ आणि इतर हजर आशिले. ವಿರುದ್ಧ ನಾವು ಒಂದು ನೋಟಿಸ್ ಕೊಡಲಿಕ್ಕೆ ಮನವಿಯನ್ನು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀವಿ CRZ ಆಫೀಸ್ ಮತ್ತು ಪೊಲ್ಯೂಷನ್ ಕಂಟ್ರೋಲ್ ಬೋರ್ಡ್ಗೆ. ಈ ನೋಟಿಸ್ ಕೊಟ್ಟರು ಅವರು ಈಗ 1 ತಿಂಗಳ ಆಗ್ತಾ ಬಂತು. ಇನ್ನೂವರೆಗೂ ಅವರು ಯಾವುದೇ ಕ್ರಮವನ್ನು ತಗೊಳ್ತಾ ಇಲ್ಲ. ನಗರಸಭೆ ಆಯುಕ್ತ RP ನಾಯ್ಕ ಅವರು ಯಾವುದೇ ಕ್ರಮ ತಗೊಳ್ತಿಲ್ಲ. ಇದ್ದ ಕಾರಣ ಮತ್ತೆ ನಾವು ಇಲ್ಲಿ ಪೊಲ್ಯೂಷನ್ ಕಂಟ್ರೋಲ್ ಮತ್ತು CRZ ಆಫೀಸಿಗೆ ಬಂದು ಎಚ್ಚರಿಕೆಯನ್ನು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೇವೆ. ಆದಷ್ಟು ಬೇಗ ಈ ಹಾಕಿರುವ ತ್ಯಾಜ್ಯವನ್ನು ತೆಗೆದು ಜನರಿಗೆ ಮೀನುಗಾರಿಕೆ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಅನುಕೂಲ ಮಾಡಿಕೊಡ್ಬೇಕಂತ ಹೇಳಿ ನಾವು ಮತ್ತೆ ಇಲ್ಲಿ ಮನವಿ ಕೊಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಬಂದಿದ್ದೀವಿ. ಇನ್ನು ಮೇಲೆ ಈ ಕೆಲಸ ಅವರೇನಾದರೂ ಮಾಡದೇ ಇದೆ ತತ್ಕ್ಷಣ ಏನಾದರೂ ಈ ನೆರೆ ಬರೋಕ್ಕಿಂತ ಮೊದಲು ಈ ಕೆಲಸ ಏನಾದರೂ ಅವ್ರ ಮಣ್ಣು ತೆಗೆಯೋ ಕೆಲಸ ಏನಾದರೂ ಮಾಡದೇ ಇದ್ದರೆ ಮತ್ತೆ ನಾವು ಧರಣಿ ಕೂತ್ಕೊಳ್ಬೇಕಾಗ್ತದೆ. ಅಲ್ಲಿ ಹೋಗಿ ಉಪವಾಸ ಸತ್ಯಾಗ್ರಹ ಕೂಡ ಮಾಡಬೇಕಾದ್ರೂ ನಾವು ಅಲ್ಲಿ ಮಾಡ್ತೀವಿ. ಆದರೆ ಇವರು ಅಲ್ಲಿಂದ ಮಣ್ಣನ್ನು ತೆಗೆಯೋ ತನಕ ಈ ಹೋರಾಟ ನಮ್ಮದು ನಿರಂತರವಾಗಿರ್ತದೆ. ಈಗ ನಾವು DC ಆಫೀಸ್ ಕೂಡ ಹೋಗಿ ಬರ್ತೀವಿ. DC ಅವರ ಹತ್ರನೂ ಮನವಿ ಮಾಡ್ಕೊತೀವಿ. ಈಗ ಈ ಮನವಿಯನ್ನು ನಾವು DC ಆಫೀಸ್, ಫಿಶರೀಸ್ ಡಿಪಾರ್ಟ್ಮೆಂಟ್ ಮತ್ತು ತಹಸೀಲ್ದಾರ್ ಆಫೀಸ್ ಕೂಡ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀವಿ. ರೆವೆನ್ಯೂ ಡಿಪಾರ್ಟ್ಮೆಂಟ್ ಕೂಡ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀವಿ. कारवार अरबी समुद्र आणि काळी नदीचं संगमस्थान, निसर्ग सौंदर्यात नटिल्या चित्ताकुला सदाशिव गडार, शैक्षणिक प्रगतीच्या आकर्षणाचं केंद्रबिंदू अमृता विद्यालय. विद्यार्थ्यालय भविष्य घडवचे विद्यास्थान अमृता विद्यालय.
एफिलिएटेड टू CBSE एफिलिएशन नंबर 830173. ऍडमिशन सुरू असा. नर्सरी, प्री केजी, LKG, UKG आणि पहिली ते 9वी पर्यंतच्या वर्गात प्रवेश सुरू. प्रवेश अर्ज शाळेच्या कार्यालयीन वेळा सकाळी 10 ते दनपारा 1 पर्यंत मिळू शकतले. विद्यार्थ्याले भविष्य घडवूक सुशिक्षित संस्काराचे शिक्षक वर्ग, सुशोभित वर्ग आणि कॅरिडोर, कॉम्प्युटर लॅब, सायन्स लॅब, चित्रकला क्लास, डान्स क्लास, खेळा मैदान, 24 तास सुरक्षा रक्षक अशा विविध तऱ्हेच्या सुविधा असलेले अमृता विद्यालय, चित्ताकुला, सदाशिवगड, कारवार. अधिक माहितीसाठी संपर्क 08382266598. मोबाईल नंबर 9480789670. मशीक चुकवून स्कूटी चालक गंभीर जखमी. कारवार. उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या मुणगोड तालुक्याच्या इंदूर लागी रस्त्यात आड येयल्या मशीक चुकवून स्कूटी चालक उलटून गंभीर जखमी झालो. गंभीर जखमी झालेला युवक नंदीकट्टा ग्रामातलो म्हण माहिती मिळाला. या अपघातात गंभीर झालेल्या युवकाक स्थानिक लोकांनी आस्पत्रेत दाखल केले. या संबंधी मुणगोड पोलीस स्टेशनात केस नोंद झाला. कारवारात शैक्षणिक आणि व्यक्तित्व विकसन शिबिराचे आयोजन. कारवारच्या मारुती मंगल कार्यालयात कर्नाटक कन्यकांबा वैश्य युवती संमेलन समिती आणि हळदीपूर श्री शांताश्रम ट्रस्ट वतीन आयोजन केल्या शैक्षणिक आणि व्यक्तित्व विकसन शिबिरात श्री संस्थान हळदीपूर शांताश्रमाचे मठाधिपती परमपूज्य श्री श्री वामनाश्रम स्वामीजी बद्दल तसेच मठाच्या इतिहासाबद्दल श्री मठाचे प्रतिनिधी श्री कृष्णमूर्ती भट यांनी हितवचन केले. आम्ही आधुनिक युगात आमगेली संस्कृती विसरू लागलात. पदवी घेऊन संस्कार विसरल्यावर त्याका किंमत ना. वैश्य समाजाच्या अभिवृद्धीक सरकारच्या वतीन सभाभवन निर्माणाक आर्थिक अनुदान दिले त्याचा उपयोग करार अंकोलाच्या लोकांना उपयोग करून घेऊ जाय. या वेळार कारवारचे आमदार श्रीमती रुपाली नाईक, नगरसभा अध्यक्ष, वैश्य समाजाचे अध्यक्ष, मारुती देवस्थान समिती प्रमुख, कर्नाटक कन्यकांबा वैश्य संमेलन समिती प्रमुख, सदस्य आणि इतर उपस्थित असले. ಇವತ್ತಿನ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ನನಗೆ ತುಂಬ ಸಂತೋಷ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ. ಯಾಕಂದರೆ ಗುರುಗಳ ಒಂದು ಆಶೀರ್ವಾದದೊಂದಿಗೆ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಕಾರವಾರದಲ್ಲಿ ಈ ಮಾರುತಿ ದೇವಸ್ಥಾನದ ಹಾಲ್ನಲ್ಲಿ ನೆರವೇರಿಸ್ತಾ ಇರುವುದು ತುಂಬ ಸಂತೋಷದ ವಿಷಯ ಅಂತ ನಾನು ಹೇಳಿ ಬಯಸ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಈಗಾಗಲೇ ನಮಗೆ ಕೃಷ್ಣಮೂರ್ತಿ ಬಡಿಸೋದು ಇವರು ಹೇಳಿದಾಗೆ ನಮಗೆ ಮಾತಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಮಾತುಗಳನ್ನು ಉಳಿಸಿಲ್ಲ. ಯಾಕಂದರೆ ಹಿಂದಿನಿಂದ ಏನು ನಡೆದುಕೊಂಡಂಥ ದಾರಿಯನ್ನು ಈಗ ತನಕ ಏನು ಅನುಭವಿಸ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ಅದೆಲ್ಲವನ್ನ ಕೂಡ ಅವರು ವಿವರಣೆ ಕೊಟ್ಟು ಗುರುಗಳ ಕೂಡ ವಿವರಣೆ ಕೊಟ್ಕೊಂಡು ಈ ಒಂದು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ತುಂಬ ಅಚ್ಚುಕಟ್ಟಾಗಿ ಅವರ ಮಾರ್ಗದರ್ಶನ ಗುರುಗಳ ಏನು ಮಾರ್ಗದರ್ಶನ ಇದೆ, ಶೃಂಗೇರಿ ಪೀಠದ ಗುರುಗಳ ದೊಡ್ಡ ಗುರುಗಳ ಒಂದು ಆಶೀರ್ವಾದ, ಅವರೊಂದಿಗೆ ದೀಕ್ಷೆಯನ್ನು ಪಡೆದಂಥ ನಮ್ಮ ವಾಮನಾಶ್ರಮದ ಗುರುಜಿಯವರು ಕೂಡ ಅವರ ಒಂದು ನಡೆದು ಬಂದಂಥ ದಾರಿ, ಅವರ ಹಿನ್ನೆಲೆಯನ್ನು ಕೂಡ ಒಂದು ವೈಶ್ಯ ಸಮಾಜದ ಮಟ್ಟಮಲ್ಲಿದ್ದಾಗಿ ಗುರುತು ಇರಬೇಕು. ISO 9001:2015 सर्टिफाईड कंपनीचे मजबूत आणि टिकाऊ शक्तिवर्धक सोलार प्रोडक्ट्सचे अधिकृत विक्रेते ओम शक्ती इंडस्ट्रीज, काळबादेवी कॉम्प्लेक्स, राष्ट्रीय महामार्ग, देवबाग क्रॉस, सदाशिवगड, कारवार. आमच्याकडे मेळटा सोलार ऑटोरेटिंग सिस्टम ETC and FPC मॉडेल, सोलार स्ट्रीट लाईट सिस्टम, सोलार होम लाईट, रूफटॉप सोलार सिस्टम, ऑफ ग्रिड सोलार सिस्टम, हीट पंप, सोलार इन्व्हर्टर, सोलार बॅटरी, सोलार पंप, सोलार फेन्सिंग अँड ब्लिंकर. आजच भेट द्यात आणि खात्री करात. ओम शक्ती इंडस्ट्री, सदाशिवगड, कारवार. अधिक माहितीसाठी संपर्क 9822131491. भाजपा नगर आणि हिंदू संघटनेच्या कार्यकर्त्यांनी जिल्हाधिकारी कार्यालयामुखार आंदोलन. कारवार. आज जिल्हाधिकारी कार्यालयामुखार भाजपा नगर आणि वेगवेगळ्या हिंदू संघटनाच्या कार्यकर्त्यांनी राजस्थानातल्या उदयपुरात टेलराक निर्ममपणान हत्या केल्याक कठोर शिक्षा दिवू जाय म्हण आंदोलन केले. ह्या वेळार भाजपा नगर मंडळाचे अध्यक्ष नागेश कुर्डेकर आणि जिल्हा भाजपा विशेष निमंत्रित मनोज भट यांनी सांगले की राजस्थानातल्या उदयपूर हांच्या कन्हैया या हिंदू व्यक्तीक पहिली धमकी दिली. त्यावेळार कन्हैयाक सुरक्षा दिवसाठी तक्रार केली.
पूण थंयच्या काँग्रेस सरकारान योग्य कारवाई करूं नाशिल कारणान कन्हैया हिंदू व्यक्तीलो निर्ममपणान हत्या जाली. आमी भारतीय शांतता प्रेमी आसात. समाज असल्या दहशतवादी कृत्याक स्वीकार करना. असले गुन्हेगाराक कायद्यानुसार कठोर शिक्षा जावूं जाय आनी असली हत्या मुखार परत जावूं जायना म्हण सरकारान कठोर क्रम घेवची गरज आसा. ह्या वेळार ग्रामीण भाजपा अध्यक्ष सुभाष गुंगी हांणी सहाय्यक आयुक्ताक याचिका वाचून योग्य कारवाई करची अशें सांगून याचिका दिली. ह्या वेळार वेगवेगळ्या हिंदू संघटनांचे कार्यकर्ते, भाजपाचे फुडारी, पदाधिकारी, नगरपालिका सदस्य, सगळ्या पक्षाचे वांगडी, महाशक्ती केंद्र, शक्ती केंद्र आणि कार्यकर्ते हाजीर आशिल्ले. ಧಿಕ್ಕಾರ ಧಿಕ್ಕಾರ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ ಧಿಕ್ಕಾರ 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 ರಾಜಸ್ಥಾನ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ ಧಿಕ್ಕಾರ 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 ರಾಜಸ್ಥಾನ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ ಧಿಕ್ಕಾರ बोलो भारत माता की जय बोलो भारत माता की जय वंदे मातरम वंदे मातरम हेलो भारत माता की जय हेलो भारत माता की जय ಹಿಂದೂ ವಿರೋಧಿ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ ಧಿಕ್ಕಾರ ಧಿಕ್ಕಾರ ಹಿಂದೂ ವಿರೋಧಿ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ ಧಿಕ್ಕಾರ ಧಿಕ್ಕಾರ ಬೋಲೋ ಭಾರತ್ ಮಾತಾ ಕಿ ಜೈ ಎಲ್ಲರೂ ಸಹಮತಿಯಿಂದ ಸಹಬಾಳ್ವೆಯಿಂದ ಇರಬೇಕು. ನಾವು ಕಾರವಾರ ನಗರ ಮತ್ತು ಗ್ರಾಮೀಣ ಮಂಡಳಿಯಿಂದ ಹಿಂದೂ ರಾಜಸ್ಥಾನ ಉದಯಪುರದಲ್ಲಿ ಅಮಾನುಷ್ಯವಾಗಿ ಹತ್ಯೆಯಾದಂಥ ಕನ್ನಯ್ಯ ಇವರ ಕುರಿತು ತಮಗೆ ಆ ಹತ್ಯೆಕಾರರಿಗೆ ಗೌರವ ಶಿಕ್ಷೆ ನೀಡಬೇಕಂತ ಮನವಿ ಕೊಡ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ. ನಾನು ಮೊನ್ನೆ ಜಿಲ್ಲಾಧಿಕಾರಿಗಳ ಪರವಾಗಿ ನಿಮ್ಮ ಕಡೆಯಿಂದ ಸ್ವೀಕಾರ ಮಾಡಿದ್ದೆ. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लायक करा, शेअर करा आणि कॉमेंट करच्याक विसरनाकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.